गुड मॉर्निंग भुरग्यानो. तुमकां सगल्यांक देवाचे कृपेन बोरलोलो दीस आवडेता. समजता तुमी सगळीं बरीं आसात म्हूण. हे बावार ताकारणेची शिकोवणेक तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. ह्या दिसांनी आमकां दोतोनीक वचूंक मेळना खरें, पूण देवान आमकां आपली वळख घेवंक हे बसके वरवीं एक बरो सुयेग दिल्ल्या पासत ताका आमचे दिनवास आठोवया. आनी आयच्या पाठाक सुरवात दिवचे आदीं ताचोच आदार आमकां मागुया. मोगाळ भुरग्यानो, आतां सगळीं आमी शांत बसुया आनी पवित्र त्रित्वेचें नांव घेवन मागण्यांक सुरवात दिवया. सगळीं बराबर म्हणुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाळ बापा, तुवें आमकां हो सोबीत दीस दिल्ल्या खातीर आमी तुका आर्गां दितां. तूं आमचो बाप आनी रोचणार, आनी आमी तुजो मोग करतां. आमी जसो तुजो मोग करतां तसोच आमकां आमच्या पेल्याचो आनी आमच्या गांवच्या भावा भयणांचो मोग करूंक आनी हुस्को दवरूंक आमकां शिकय. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. भुरग्यानो, तुमी गेल्ल्या वर्साक शाळेक वेताना तुमच्या क्लासींतल्या खंयच्याय भुरग्याक कसलो तरी आदार दिला? उगडास खोर. जावं रबर, पेन्सिल वा शार्पनर दिवन वो कसलोच दुसरे भाशेन आदार दिवन? तुजे क्लासींतलो वांगडी दुयेंत पडून घरा आसलो तेन्ना तुवें ताची खबर घेवन ताका नोट्स बी दिल्या? तुमी केन्ना तरी अनवळखी भुरग्यांक आदार दिला? वो जाका तुमी वळखतात तांचोच हुस्को दवरला? तर आयच्या आमच्या पाठांत जेजू आमकां शिकयता कशे भाशेन आमी आमच्या घरच्यांचो वो वळखीच्या मनशांचोच न्हय, पूण कोणाकूच भायराय नासतना सगल्यांचो मोग आनी हुस्को दवरूंक जाय. कसलोच भेदभाव करिनासतना सगल्यांच्याच आदाराक पावूंक जाय. In today's lesson, Jesus is teaching us how we should love, respect, and show concern not only towards our loved ones, but also to everyone around us, irrespective of their caste and creed. आयच्या आमच्या पाठाचो विशय जावन आसा आमी आमच्या गांवच्या मनशांचो मोग करतां. We love the people around us. ह्या पाठाचो हेतू जावन आसा देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान आनी हुस्क्यान जिवंक. कसली खबर आयज जेजू आमकां सांगूंक सोदता काय? चितान आयकुया आनी देखावो पळोवया. एका वाड्यांत जायते भुरगे आसताले आनी ते सदांच बराबर खेळटाले. खेळटाना जायती बोबाट करून एकामेकाची फकाणां करून बराबर ते खुशाल वेळ सारताले. एक दीस त्या वाड्यांत एक नवोच गराबो रावूंक आयलो. तो गराबो केरलाचो. केरला खंय तें तुमी जाणा न्हय? त्या गराब्यांत एक भुरगो आसलो आनी ताचें नांव आसलें
वर्गीस तो आमची बास नकलो आसलो. तो येरां बराबर खेळूंक येवंक लॉस जालो. हेर भुरगे ताका पळयतच हांसताले आनी ताची फकाणां करताले. एक दीस ते ताचेर फातोर पासून मारतात. त्या भुरग्या मदलो एकलो आसलो. ताचें नांव आसलें रफायल. रफायल मागीर चिंतूंक पडटा. तो केरलाचोय भुरगो आमचेच असलो. ताकाय आवय बापूय आसात. ताकाय खेळपाची ओड आसा आनी ताकाय दुसऱ्यांनी केस्तायो केलेल्यो बऱ्यो लागोनात. दुसऱ्या गांवचो जाल्यार कितें जालें तर ते सांजे राफायल त्या भुरग्या सरशी वेता. ताचें नांव विचारता. वर्गीस पयलो भियेता पूण मागीर ताका गमता राफायल आपणाचो इश्ट म्हूण आनी ताका आपलें नांव बी सांगता. राफायल वर्गीसाक खेळूंक आपयता. तो पयलो लोसता भियेता पूण इल्लो इल्लो तो सगल्यांचो इश्ट जाता आनी सगल्यांक तो बरो लागता आनी थोड्याच दिसांनी ते सगळे बरे इश्ट जातात. तर ह्या देखाव्या वरवीं आमकां हो संदेश मेळटा की जेजूक आमी अशेंच केलेलें जाय. सगल्यांक बरें केलेलें. सगल्यांक आमचो मोग दाखयलोलो. आमी ओळखोनाव तांकां पासून आमची भास उलोयनात. आमचे भाशेन दिसोनात, नेसोनात, भोंवोनात तांकां पासून. ओदीक करून आमच्या कसल्याय आदाराची गरज आसा तसल्या मनशांक. हे आमचे मोतींत घोट रिगोवंक जेजू आमकां एक बरी खाणी सांगता. चितान देवाचें उतर आयकुया. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. पूण आपल्या विचाराक कारण आसा म्हूण दाखोवंक ताणें जेजूक म्हणलें, तर म्हजो पेलो कोण? जेजून असो प्रतिपाल केलो. कोण एक मनीस जेरिकेक वचूंक जेरुसल्यातावन देंवून येतालो तेन्ना तो चोर नागोवण्याच्या हातांत सांपडलो. तांणी ताचे कडेन आसलें तितलेंय खाण घेवन ताका गाय पडसर मार घालो आनी अर्दो मेल्लो कसो सांडून पळून गेले. तेन्ना अशें घडलें. कोण एक यादनीक तेच वाटेन देंवून येतालो. ताणें ताका देखलो आनी दुसरे कुशीन सोरोन चलत रावलो. तसोच एक लेवीत तेवशिल्ल्यान पावून सोरलो आनी ताका पळोवन तोय बी दुसरे कुशीन सोरोन चलत फुडें गेलो. पूण एक वाटसूर सामारितान तेवशिल्ल्यान वेताना ताचें सोरशें पावलो आनी ताका पळोवन ताका ताचे चुरचुरे दिसले. तो लागीं आयलो. तेल आनी सोरो लावून ताणें ताचे गाय बांदले. ताका आपल्या गाडवाचेर घालो
आनी ताका एके खाणावळींत व्हरून ताचो परामोस केलो. दुसऱ्या दिसा 2 डेनार काडून खाणावळकाराक दिवन म्हणलें, ताचो सांबाळ कर, आनी कितेंय ओगळो कोर्स तुका जायत जाल्यार हांव परत येता तेन्ना तुका फारीक करतलो. चोराच्या हातांत सांपडलेल्याचो पेलो ह्या तेगां भितर कोणें जावन दाखयलेशें तुका दिसता? ताणें जाप दिली. ताची सवें दोया केली ताणें. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, वच आनी तूंय तशेंच कर. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. आतांच आयकोल्ल्या देवाच्या उतरांत जेजू आमकां बऱ्या समारितानाची खबर सांगता. वाटेवेल्यान वेताना तो समारितान त्या गायाळ जाल्ल्या मनशाक पळयता. ताका ताचे चुरचुरे दिसता. तो ताका वळखनासलो, तरी आसतना ताचो हुस्को दवरता आनी ताच्या आदाराक पावता. तो आपले जातीचो न्हय वो ताका हांव वळखना अशें म्हणून तो फाटीं सरोना, पूण त्या गायाळ मनशाची गरज वळखता आनी ताचे सवें दोया दाखयता. जेजू आयज आमकां हेंच सांगूंक सोदता. सर्गीच्या राज्यांत भितर सरपाक न्हयच आमी देवाचो मोग करूंक जाय, पूण जसो आमी आमचो मोग करता तसोच दुसऱ्यांचोय करूंक जाय. वयर सांगलोले घडणेंतूय आमी तशेंच पळयलां. वर्गीस हो भुरगो केरला गांवचो, म्हणटोच ताका आमची भाशा येनासली. तरूय पूण तो दुसऱ्या भुरग्यां बरोबर खेळूंक सोदतालो, पूण सगळे भुरगे ताची फकाणां करूंक लागले. तो दुसऱ्या गांवचो म्हूण ताका पयस दवरूंक लागले. राफाएल ताका चुरचुरता आनी आसा तसो ताका मांडून घेवन ताचो इश्ट जाता. भुरग्यानो, आतां तुमकां हांव कांय विचार करता. चिंतून जबाब दियात. पळोवया. वाटसुर्याक कोणें गायाळ केल्लो? चोरांनी. वाटसुर मनशाच्या आदाराक कोण पावलो? समारितान. ताणें ताची कशी सेवा केली? तेल आनी सोरो लावून ताचे गाय बांदले
आनी ताका व्हरून एके काणा मोडीन कायलो. सामार्तान त्या घायाळ मनशाक वळखतालो ना, तोर तो कित्याक ताच्या आदाराक वेता. कित्याक ताका ताची दया दिसता. घायाळ मनशाचो पेलो कोण जालो. ताचे सवेन दया दाखयलोलो बरो सामारितान. वयर सांगलोले गोडणींत वर्गीस खंयच्या गांवचो आसलो. केरळाचो. वाड्यांतले भुरगे ताचे सोवें कशे वागतात. तो दुसऱ्या गांवचो जाल्यान ताची फकाणां करतात आनी ताचेर फातर लेगीत मारतात. कोण वर्गीसाचो पेलो जालो आनी कसो. राफाएल. ताणें ताची इश्टागोट जोडली. तोर भुरग्यांनो, तुमच्या ल्हान ल्हान कोरण्यांनी तुमी जावं येता गरजेवंतांक एक बरो सामारितान. ह्या दिसांनी आमकां भायर सरूंक मेळना खरें, पूण आमच्या घरांतूच रावून आमच्या घरच्यांक आमी आदाराची जावं येता. देखीक घराची सफाई करून, वडिलांचें उतर आयकून, कपडे आनी हेर वस्तू नीट दवरून आदी. तुमच्या वाड्यांत वो गांवांत कोणूय गरीब भुरगीं आसात जाल्यार तुमी वापरनात तसले तुमचे बरे कपडे तांकां दिवं येता. जावं तीं मायग्रंट्स वो आमचे जाती भायलीं, तांचे सवें कसलोच वेगळोसार करिनासतना आमी तांचो हुस्को दवरुया आनी तांचोय मोग करुया. तीं आमची भाशा उलोवंक नकलो म्हूण तांची फकाणां करची न्हय. अशे तरेन दुसऱ्यांचो हुस्को आमी दवरूंक जाय आनी कसलोच भेदभाव करिनासतना सगल्यांक मोगान लेखूंक जाय. सांत मादर टेरेसा जावन आसा एक बऱ्या सामारितानाचें उदाहरण. गाय पडलोल्यांक साप करून, पिडेंत आसलोल्यांची सेवा करून, कोण नासलोल्यांक आसरो दिवन तिणें मोगान तांची सेवा केली. ती आपलो गांव देश सोडून इंडियेक येवन आपले जिवीत गरिबांचे सेवेक पेटयलें. कसलोच वेगळोचार करिनासतना तिणें सगल्यांक एक सारको मोग वांटलो. सगल्यां सोवें ती जेजूक पळयताली. तर आमी तिचे भाशेन सगळ्या मनशां सोवें जेजूचें रूप पळोवया आनी आमच्या पेल्याच्या मोगान आनी हुस्क्यान जिवया. देवाक आर्गां दिवया. सगलीं बराबर म्हणुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाळ बापा, तुवें आमचो इतलो मोग केलो की तुजो एकलोच पूत जेजू आमकां दिलो. आमकां पातकांतलीं सोडूंक जेजून आपणाचेंच बलिदान खुर्सार केलें. जेजून न्हयच आपल्या उतरांनी पूण कोरण्यांनी आमचो मोग करता म्हूण दाखयलें. आमी आमच्या ल्हान ल्हान कोरण्यां वरवीं दुसऱ्यांक आदाराची जावंक आमकां शिकय. जेजून आमकां आज्ञा दिल्या ती पाळूंक आमकां तुजो आदार दी. ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस पिडेक लागून आमचेर आयलोली भिरांत पयस कर.
तुजेरूच आमचो बावार्थ दवरून जिवंक आमकां बोळ दी. सोगल्यांक आमकां राख आनी सांबाळ. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भुरग्यानो, तुमकां सोगल्यांक आयच्या पाठांत चितान आनी बोरे भाशेन भाग घेतलेले खातीर शाबासकी. जें तुमी शिकल्यांत तें वेव्हारांत घालूंक प्रयत्न कर. Try to practice all the things you have learned in today's class. होच संदेश घेवन आमच्या ल्हान ल्हान कोरन्या वरवीं पेल्याच्या मोगान वाडूंक आमी वावरुया. God bless you all.